जाले आतां वास्को कोर्टा मुखार आमी बेल फायल केल्ली. आज पुलिसांनी से फायल केल्या. आर्ग्युमेंट्स कंक्लूड जाल्यात. Saturday morning 10 o'clock final ऑर्डरी खातीर आनीक रिमांड आसा. सो रिमांड दिल्लो 2 तारखेक एक्सपायर जालो तो, आनीक ऑर्डर दोनूय 2 तारखेक सकाळी दवरल्या वास्को कोर्टा मुखार. सो कितें अशें आर्ग्युमेंट कशें जाला? आर्ग्युमेंट बेजिकली इतलेंच आशिल्लें की कस्टडी कित्या खातीर जाय काय म्हणून. तो ऑफेन्स आसा पळय, जो जो व्हिडियो रिकॉर्ड जाला आनीक गौतम खट्टराची वॉयस रिकॉर्डिंग काडल्या आनी तांणी पुण्याक एक्सपर्टा कडेन धाडल्या वॉयस कन्फर्म करपाक. सो बेजिकली असले ऑफेन्सीस आसता. आमचे आर्ग्युमेंट आसा इतलें की असल्या ऑफेन्साक पुलीस कस्टडी कंटिन्यू दवरून कांय करपाची ना, कारण हे अशे डॉक्युमेंटेड टायप ऑफेन्सीस हे. सो स्टेटमेंट केला तो खबर आसा, सो ह्या त्या मनशान केला काय त्या मनशान केला ना किंवा तो प्रूव करपा जाता काय ना, इतलेंच मेन कंटेन्शन. तें हाजेर एक्सपर्टा कडेन जेन्ना धाडटले तेन्ना एक्सपर्ट हाडटलो कळून की बाबा हो हागेलोच आवाज आशिल्लो आनी होच तो व्हिडियोचेर आसा तोच सेम मनीस म्हूण, जाल्यार हें पुरो जाता इन्वेस्टिगेशन. तितलेंच आमचें लिमिटेड आर्ग्युमेंट आयलें की कस्टडी कंटिन्यू दवरून कांय फायदो ना म्हणून.